Welcome to our first podcast from UK. The main aim of this podcast is to bring to the notice and make aware of all Goans in UK and all over the world the damage the present government has done, which is irreversible to Goa. We have with us, usually he's been always introduced last, but let me introduce him first. Fariston Nunes, our Goa pages, who is doing a great job for doing the all recording for this podcast. We have with us Siena de Costa, a Portuguese consulate counselor, a first Goan woman at Portuguese embassy in UK and Ireland. We have with us Mr. Chris de Costa, another Portuguese consulate elected candidate and also a very, very active member of Goan chaplaincy. And we have Mr. Patrick Rodriguez, a powerful orator, works at Data Center London in technical department. In May, we had a powerful cyclone in Goa, which was unusual. And first time in our history, it flooded in Goa. That was the start. Later on in the May, our Sir Anthony De Silva, a social activist, a senior citizen, took a very bold step and said, this time we need to get all the parties together to have a common alliance government with all forces to defeat the present government. By listening to his clear-cut message, our powerful and most respected advocate Radharao Gracious took the challenge, got all the activists together, and they had a meeting and they come to a common consensus at having a united government in 2027, and they forecasted or they proposed the name of three-time MLA of Fatorda, Mr. Vijay Sardesai. Furthermore, on 14th June, the whole thing exploded at Fatorda when some of the senior ex-ministers represented by NCP and other parties, also ex-MLAs, suggested the name of Vijay Sardesai as the future Chief Minister of Goa, who is, as we all know, when in the assembly, he's the only opposition leader, as we can say. To start with, we have a few questions to our guest today. And as the famous rule says, ladies first, I ask the first question to our Siena de Costa. Madam Siena, as an elected Goan councillor in Portuguese consulate in UK, representing Goa, how do you look Goan election in 2027 with present government doing a total destruction in Goa? Um, think we need a change in a sort of way. We need to go to the correct path, right path. I think it should be completely the right direction. All our secular ministers or the leaders should choose a new government as well and should get united, and that's how it will work. Thank you, Siena. That was the positive feedback from our elected councillor. It can be in Konkani or in English, by the way, so you are free to speak any language. Konkani नहीं बोल जाता. The second question to our Chris, how do you see
present Goa government day-to-day destruction of Goa happening at the moment? Thank you very much, Salvador. The main issues we have in Goa at this moment is miscalculation and unorganized government running by. We want everyone to be in the same page to help all Goans. There are a lot of destruction, and we Goans are fighting for a long time. A lot of issues like mother and dual citizenship. We hope with a change, with a new government, with good ideas, will help Goa to be on the next level. Thank you. Dio Borekoro Chris for that great answer. Mr. Patrick, as a Goan, last election, you support a new regional party, which is your choice. I welcome that and I respect that as well. What made you to change or join India Alliance during the MP election? And Patrick, एक जावन आसा बरो फुडारी जेन्ना ताणें MP इलेक्शनाक कॅप्टन विराताक भरपूर सपोर्ट केलो तुका कित्याक अशें तुका सपोर्ट करूंक दिसलें? थँक्यू साल्वादोर की म्हाका तुवें आपयलो आनीक जायती फोन मारले तुवें हांव पावून आसलेलो तरी पूण एक रिस्पेक्ट दिवपा जाय देखून हांव येयलो तुजे बोलेक आनीक सो जेन्ना तूं विचारता न्ही की एसेंब्ली इलेक्शन आनी MP इलेक्शन तितून मरे डिफरन्स आसता कळ्ळें न्ही आनीक एसेंब्ली इलेक्शन आसता न्ही तें मरे कोणेंय फायट करपाक जाता बट इवन इफ यू म्हणजे तूं सांग सिरियस आहा न्ही जाल्यार मरे एक पार्टी गव्हर्मेंट चलयता ती तो सारकी ना जाल्यार मरे सगली पार्टी आहाय तेणी एकठांय जावन ते जी चलयता ती सारकी ना ते काबार करपाक जाता म्हाका जाल्यार अशें दिसता त्या टायमाचेर एसेंब्ली इलेक्शनाक कोणाच्यान हें करपाक जाता पूण गव्हर्मेंट सारको तो चलना न्ही जाल्यार तांकां उडोवपाक जाय तेन्ना एकठांय जावपाक जाय हिंगा MP इलेक्शनाक कितें जालें तशेंच जालें सांगात दिवप गरजेचें आसता जेन्ना एकठांय आसता न्ही तेन्ना मरे सगळें सारकी वयता आनी म्हाका कितें दिसलें एकठांय जायना तें सारकी ना म्हणून तेन्ना हांवें मरे ते पार्टीचो रिजनल पार्टी आहा तितूंतलो हांव भायर सरलो आनीक हांवें चिंतलें की इंडिया एलायन्स हांकां सपोर्ट करपाक जाय म्हणून आनीक परत तेच येवपाक जाय म्हणून नाजाल्यार सगळें मॅच जातलें म्हणून ताका लागून हांवें मरे तें मनान हाडलें आनी हांवें त्या इंडिया एलायन्साक हांवें सपोर्ट केलो आनी आमी सपोर्ट केलो तो मनीस येयलो दॅट what we did it. Thank you, And Patrick. I'm paying for that one. जायते जाण म्हणटले ते UK रावन कित्याक पॉडकास्ट कोत्ताय रिजन आहा तेका वॉट एवर हॅपन्स इन गोवा इट इमिजिएटली रेझोनेट्स इन UK. गोंयांत कितें आवाज जाल्यार रोखडो UK जाता जशे परेन लास्ट टायम तुमी पळयलां आसतलें सान फ्रांसिस्काचेर एटॅक जालो सगळे UK गोंयकार एकठांय जाले आनी मादयाचे इश्यू जालो गोंयकार एकठांय जाले UK. कित्याक आमी गोंयकारांक गोंयचो मोग आसा आमी गोंयांत ना आसूंक पुरो फॉर द रिजन बेस्ट नोन आमचे फॅमिलीक सांबाळपाक जावं फायनान्शियल रिजन वी डोंट हॅव इनफ जॉब ताका लागून आमी हिंगा येयले दॅट डजंट मीन आमचो मोग जो काळजांत आसा तो उणो जाला. आमचो मोग गोंयच्या पासत सगळ्यांनी हांगा आसा तितल्यांनी गोंयांत जल्म घेयला गोंयांत व्हडले जाले तो मोग जो मातयेचो मोग आमच्यान विसरोंक जायना ताका लागून वी कम टुगेदर एज अ युनायटेड टू सपोर्ट गोवा अँड वी वील सपोर्ट गोवन्स ऑलवेज. म्हजो दुसरो क्वेश्चन बाय सियानाक एज अ वुमन डू यू थिंक और डू यू सी यंग वुमन्स इन गोवा are safe with present government with constant rapes, molestation and lately an attack on an elderly woman of 80 years happened in just a week ago. Tuka कितें दिसता? Not at all. Law and order is completely collapsed. I think there should be more law and order in place, should be more strict so that potte ani जावपा उपकारना हें
It's just repeating every now and then. The molestation or the attackers or even rape cases. म्हाका दिसता आमच्या गव्हर्मेंटान जायतो स्ट्रिक्ट रावन हें सगळें घडटा तें स्टॉप करपाक जाय. थँक्यू. देव बरें करूं. बाय सिएना. क्रिस, हो दुसरो प्रश्न तुका. जायते जाण म्हणटाय आनी लेटली म्हाका सांगोंकूय दूख भोगता विजय सरदेसाय आनी दोतोर एडवोकेट राधाराव ग्रेसियस नाड म्हूण. आय विल नॉट से नो, हांवूय म्हणटा नाड, पूण आमचेर राज चलयताय ते सवाय नाड, पूण त्या सवाय नाडांक दवरपाक पावणी नाड नाजाल्यार नाड तरी जाय. आनी म्हाका दिसता विजय हॅज गॉट दॅट कॅपॅसिटी हाका दवरपाक, कित्याक तो तितूंतल्यान पासार जावन येयला. त्या गव्हर्मेंटान चोयलां ताणें कितें, ही नो द ड्रॉबॅक्स ऑफ द गव्हर्मेंट, आनी ताका लागून म्हाका दिसता ही इज द रायट पर्सन फॉर दॅट. म्हजो फुडलो प्रस्न तुका, वाय डू यू थिंक विजय सरदेसाय इज द रायट मॅन फॉर गोवा टू लीड फॉर द नेक्स्ट टर्म एज अ फ्युचर चीफ मिनिस्टर? As for my opinion, I feel that Vijay Sardesai is a right candidate to be a future CM, because the way he portrayed himself in assembly, the way he talk and have a control in whatever statements he gives. I also think that he is a man of one-man battle leader. As Vijay Sardesai have power to get most of the alliance together with his work he carried in Goa. And he will do the best what Goa wants. The all issues will be solved if people like Vijay become CM of Goa in future. Thank you. Chris, I agree with you 80%. He will try to solve, but nobody can solve all the issues. 80% I will say, even Vijay, he cannot solve all the problem. He is not coming from the sky. I respect what you said, but he will, I at least believe that he will try his best to solve most of the problem. Of course, he cannot solve, or nobody can solve all the problems in Goa. We all know that. Whatever Vijay said, whatever another leader said, he cannot solve all the problem. But the chances Vijay solving most of the trying to solve problems is very high. My next question to Patrick. पॅट्रिक बाब, तुवें चोयलां आसतलें जुनाचे 14 तारखेक विजयाचे बर्थडेक जायते लिडर येयले. आदले मिनिस्टर येयले, आदले प्रेजिडेंट येयले, आतांचे प्रेजिडेंट येयले, आदले MLA येयले, आनी तांणी दोतोर येयले, आदोगाद येयले, धर्मीक लिडर येयले. तांणी दे प्रोपोज द नेम ऑफ मिस्टर विजय सरदेसाय, हू इज 3 times elected MLA of Fatorda, as the name or as the first name to be the future chief minister. हेजे वयर तूं कितें म्हणपाक सोदता? पळय सालादर, हांव मरे मातसो फाटीं वयता विजया वयर, कित्याक जायती जाण म्हणटा आसतना पळय, हांव केन्ना विजया मेळोना, ना विजया बरोबर हांवें केन्ना फोटो मारना, ना विजयाक, हांव विजयाक फकत पळयता खंय एसेंब्लीन, कित्याक एसेंब्लीन एक आवाज तेगे येता आनी तो जेन्ना क्रॉस क्वेश्चनींग कोत्ता न्ही गोवमेंटाक न्ही, तेन्ना एक बरें दिसता कोण तरी एक झगडटा म्हणून. तेजे बरोबर आनी 6 जाण आहाय, आम आदमी आहा, काँग्रेस आहा, RG आहा, तो ते आहाय बरें. पूण कितें जाता, इंडिविज्युअल क्वेश्चन घेवन वयताय न्ही तेन्ना मरे ते सेपराद आहाय अशें दिसताय. म्हाका कितें जाय,
तेणी मरे बाराबोर रावन तर केलोले न्ही, बाराबोर रावलोले, एकमेकाक सपोर्ट केलोलो न्ही, म्हाका दिसता सातूय जाण आनी सान स्ट्रॉंग जाता. हे उरलोले आहाय न्ही तांकां उडोवपाक जातालें अशें म्हाका दिसता. पूण कितें जालो आहा, विजय मरे 2017 जेन्ना तेणी मरे सपोर्ट केलो कोणाको बीजेपीक, आनी त्या टायमाचेर कितें जालें, काँग्रेसा भितर मरे कितें तरी सारकी नाहलोलें. एक वोट ना जालो म्हणपाचो Exactly, yeah. सगळे चीफ मिनिस्टर जावपाक सोदताले. एक्झॅक्टली पयल्यान पयले अंडरस्टँडिंग आतां बीजेपीन पळय जाता ते मरे तेंचे भितर एक अंडरस्टँडिंग आहा आनी तेंगे हाय कमांड कितें सांगता न्ही ते एक्सेप्ट कोत्ताय. इवन तुका मिनिस्ट्री तुका नाका, तूं आमगे हितून आहा, तुका जाय ते तुका मेळटोले, ते एक्सेप्ट कोत्ताय आनी ते एग्री जाताय. कोणय मरे तेमी स्पीकर हू डजंट हॅव एनी एक्सपिरियन्स ऑफ अ मिनिस्ट्री, स्पीकर तेमी चीफ मिनिस्टर केलो. तेच म्हणटा तुका. काँग्रेस सगळे आपण लिडर म्हूण झगडटाय ना, आनी ताका लागून मागीर विजया ब्लेम करताय. हय ना, आनी काँग्रेसा बोले वयता आसतना मरे म्हाका एक सांगोन दिसता, काँग्रेसा पळय बीजेपीके मरे कोर कमिटी आहा ईच एंड एवरी प्लेसीचे. खूंय आहा काँग्रेसाके कितें गॅरंटेड घेताय. म्हजे जाल्यार म्हाका जाल्यार हितूंतल्यान सांगोन दिसता तांकां, तुमकां जर तुमगे पार्टी सांबाळपा जाय न्ही, कोर कमिटी कोराय ईच एंड एवरी एका वॉर्डान म्हणजे पंचायत तालुकान कोराय ती मिटींग घे, लोकांगे प्रॉब्लेम्स कितें ते सॉर्ट आवट करपाक. बेश्टे घरा कडेन बसले म्हणून तुमकां मत येतली, नो वे. ते ना अशें ना, बीजेपी पळय कितली ते सगळे कडेन आसताय ते. सो हांव वयता पत्तो विजया बोले वयता. विजय म्हणल्यार पळयता येता तो एक आवाज जावन आसा एक दुसरे भाशेचो. हांव ताका प्रमोट करपाक हिंग येवना, पूण म्हाका तेजो एक राग आहलोलो 2017 ताणें बीजेपीक सपोर्ट केलो म्हणून. पूण सपोर्ट करून म्हाका तेगे एक बरें दिसलें, तो सपोर्ट करून रियलायज जालो ताका पार्टयेंतलो भायर काडटरीर. आनीक तेणी त्या वक्ताचेर येवन सांगलें आपणाची चूक जाली म्हणून. खूंय मिडिया फुडल्यान येवन सांगलें, हात जोडून सांगलें तेणें 2 फावटी काय 3 फावटी कितें सांगल्या. आनी ताका क्वेश्चन येयलोले पाटी तो उगडास करून सांगता आपणाची चूक जाली म्हणटा तो. पूण म्हजे दिसपान अशें दिसता, आमगेल्या बायबल पासून सांगता जो मनीस चुकता न्ही ताका बोक्षिचो म्हणून. आनी म्हजे दिसपान जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता ताका बोक्षिचो, कित्याक आमी सगळे खूंय ना खूंय चुकलोले आसता. आतां पळय हेर पार्टी आहाय आतां रिजनल पार्टी पासून चुकले ते, पूण तेणी येवन सोशल मिडियाचेर सांगोंक जाय की आमी चुकले, आमी पळय हिंग चुकले, आमची चूक जाली म्हणून. पण आनी चान्स आसता न्ही, चुकली म्हणटरी आमी एक चान्स दिवपा जाय. म्हजे दिसपान जाल्यार विजयाक आनी एक चान्स दिवपाचो, कित्याक काम बरें करता. आनी पळय आतां सगळे तो आतां सगळ्याक तो तालुकांनी भोंवपाक सोदता, लोकांगे कितें प्रॉब्लेम्स आहाय ते घेवपाक, वीच इज व्हेरी नायस. अशेंच काँग्रेसानूय करपाक जाय. आनी म्हाका जाल्यार अशें दिसता अशें पार्टी ज्यो आहाय न्ही रिजनल पार्टी, आनी इवन गोवा फॉरवर्ड वो RG वो काँग्रेस वो आम आदमी पार्टी और रेस्ट और अदर पार्टीज, तेणी मरे एकठांय येवपाचे. तेंचे भितर मरे अंडरस्टँडिंग जावपाक जाय. आनी जरी तर तुमी बीजेपीक उडोवपाक सोदताय जाल्यार ह्या अंडरस्टँडिंग व्हेरी इम्पॉर्टंट, अदरवायज नो वे. हें म्हाका सांगोन दिसता. विजय इज द रायट पर्सन, बट दीस इज द थिंग्स इज देर आनी ही इज डुईंग हीज बेस्ट. इवन हितून असेंब्लीन पासून चोय बरें हें कोत्ता. इवन वेन्सडे पासून बरें झगडटा. बोरकार येस झगडटाय ते. आमगे काल्लूस मागीर तो आमगेलो हो आहा तो चर्ची लागीं सगळे हो युरी ते सगळे बरें काम करताय. सो दीस वॉट आय लायक टू टेल यू. देव बरें करूं पॅट्रीक तुज्या व्यूवाक. आनी म्हाका थोडेशें ऍड करपाक दिसता. विजय नांवूच म्हणलें, विजय इट सेल्फ इज अ विक्ट्री. आनी म्हाका दिसता आतां ज्या दिसा सावन ताज्या बर्थडेक सावन ताका ताजें नांव प्रपोज केलें जाय उपरांत म्हाका काँग्रेसीचो एक मुवमेंट देखून दिसती पडना. जावं आमी विजयाक ऑलरेडी दुसऱ्या लिडरांनी प्रपोज केला फ्युचर चीफ मिनिस्टर. हांव म्हणटा काँग्रेस दे से वी आर द ओल्डस्ट पार्टी, तेंचो लिडर कोण, हू इज दियर CM फेस. तुमी तुमचे CM फेस कोणाक न्यू फेस आहा ताका तुमी CM करपाक सोदता. म्हजें एकूच प्रश्न. और ऑलरेडी एक्सपिरियन्स आसा ताका चीफ मिनिस्टर केल्या, चान्सीस इज देर समथींग वील हॅपन बेटर. हांव म्हणना विजयान चूक केल्या. जशें पॅट्रिकान सांगला ताणें बोक्षणूय मागला. आनी ही नोज हाव टू where are the loopholes of the government and he knows how to extract the loopholes and get the right thing out from the government. इतलें सांगून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. येयले म्हूण तुमी म्हज्या उतराक टायम तुमचो दिलो मोलादीक. खरें कामाचें उठोन येयला तूं हांव मानता. ग्रिसूय आतां नायट ड्युटेक वचपाक तुवें तुजो टायम दिलो. पॅट्रीक सकाळचे 5 उठोन गेलो, 13 आसतना कामासून डायरेक्ट येयलो. म्हजी म्हणटा खबर सोड. To lead from front
इन 2027 हांव हेच भाशेन युकेक आमचे जायते गोंयकार डॉक्टर आहाय, इंजिनियर आहाय, शेफ आहाय, प्लंबर आहाय, सगळे भाशेन तियात्रीस आहाय. म्हाका दिसता तियात्रिसांचो रोल जायतो मोलादीक आसतलो. ते तांणी फकत कांतरां म्हणून जायना, तुमी येन प्रोमोट करपा जाय, येन सांगपा जाय. आनीक आमी तुमकां सांगूंक सोदताय विजय आनी सगळे एलायन्साक तुमकां आमी डोनेशन दिवपा पावपा नाय, पूण तुमकां आमी एक उतर दिताय, वी वील प्रोमोट यू ऑल. आनी आमचे फ्रेंडांक, भावा भयणांक सगल्यांक सांगून आमी तुमकां आमची वोट डोनेट करतले. हें उतर हें आमी तुमकां गॅरंटी दिताय, प्रोवायडड यू वर्क हार्ड and make sure you give us a secular and a government which will last for 5 years. हें सांगून सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी पोतून विजय तूं लीड घे, तुजे वांगडा आमी आहाय. आनी दोतोर राधाराव सदांच मायनॉरिटी पासो झगडला आनी झगडत रावतलो आनी गोंयकारां पासो तूं बरो काम करता. तेच भाशेन आमचो सर एंटनी डिसिल्वा हू इज द मास्टर मायंड ऑफ ऑल दीस युनिटी, तेका हांव इंग्लंडा सावन सॅल्यूट मारता. सर, यू डिजर्व इट. यू आर अ सिनियर सिटीजन, बट तूं गोंयचे पासत आनी हे आमचे पासतूय न्हय, पूण आमच्या नातरांक आनी दुसऱ्या जनरेशनाक तूं सांबाळटा म्हणून तुका हांव काळजांत सावन देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या गोंयकारांच्या नांवान युकेक आसलेल्याक सगल्यांक तुमकां आनी एक फावट देव बरें करूं. हय, हे आनी एक सांगून दिसता म्हाका, आमची गोंयान हे जे एक्टिविस्ट आहाय ते बाबडे सामके बार घेवन वावुरताय, बाबडे वताचे आनी कित्याचेर वावुरताय. सो पळोवपाक म्हणजे फॉरेस्ट ते गोंय सांबाळपाक कितें तर कोत्ताय अशें दिसता. म्हाकाय दिसता हितूंतल्यान हांव तांकांय बी शाबासकी दिता. अशेंच तुमी रावाय सगळीं एकठांय आनीक अशेंच तुमकां लागून अशें उरलें अशें दिसता. थोडेशें गोंय उरला, कित्याक इश्यू येताय ते तुमचे बलयेसान दिसती पडटाय आमकां. आनीक सो तुमकांय हांव एप्रिसिएट कोत्ता हितूंतल्यान. आनीक एकठांय रावाय, एकठांय सगळे इश्यू घे आनी अशीच तुमी झगडाय. आमी फॉरेन नाय थिंगा, पूण आमचो मोग थिंगा तुमचे बराबर आसतलो. सो थँक्यू सो मच. सगल्यांक देव बरें करूं आनी एक फावट. वी वील युनायट टुगेदर and we will fight together सगळे. Our support will be there for United Goa. Thank you very much.